हाऊस टॅक्स पॉलिसी 2022 या बाबतीत आरपोराचे सरपंच रोशन रेडकर उलयले. गॅझेटान आशिल्ले रेट आम्ही लागू केल्ली ना. जी रिजनेबल आणि पयलींच्यान आसा तीच रेट आम्ही दवरल्या. आम्ही लोकांक वांगडा घेऊन वता आणि एक्स्ट्रा कांयच आम्ही हाऊस टॅक्स चार्ज करना. आमकां पंचायत चलयतना लोकांक वांगडा घेऊन चलोवंक जाय म्हूण सरपंच म्हणटात. ह्या विशीं सविस्तर माहिती आम्ही तांचेच कडल्यान जाणून घेवयात. हो जो गॅजेट आहा पळय तो गव्हर्मेंटाचो 2022 म्हाका दिसता येयल्लो आसा आनी तेज्या मागीर आमची मिटिंगूय जाली आनी आमी जी डॉमेस्टीक घरां आहा पळय जेका गव्हर्मेंटान 40 रुपया दवरला पर स्क्वेअर मिटर. सो आमी जी आदली घरां आहा लोकांची पळय तो टॅक्स आजुनूय तोच दवरलेलो आहा. तेजेर आमी आनी लोकांचेर बर्डन घालूंक ना. आनी जी कोण लेटस्ट आतां पळय कोण स्लॅबाची घरां बांदतात तांकां आमी 25 रुपया पर स्क्वेअर मिटर घेता. कित्याक 40 रुपया घेवप हो सद्याच्या परिस्थितीन कित्याक आमचो हो पंचायत आहा पळय तो कोस्टल बेल्ट जाल्ल्या कारणान आनी ह्या 2 वर्सां जाली ट्युरिजम सारकें स्लो आसा आनी त्या बद्दल आमी लोकांचेर बर्डन घालूंक सोदिना आनी ताका लागून आमी तो 25 रुपयाच घेता. आनी इवन कमर्शियल लायसन्स आसता पळय तेजेर गव्हर्मेंटान 200 रुपया पर स्क्वेअर मिटर दवरला पळय थंयसर आमी 100 रुपया घेता. सो ते कितें आहा आयचो दीस हो आहा पळय तो लोकांचेर खूब टफ आसा. सो आमी बॉडीन आमी डिसिजन घेतलेलें आहा जाता तितको लोकांक प्रोटेक्ट करूनच हें करूंक जाय. कित्याक आमकां पंचायतूय चलोवंक जाय, पंचायतीचो हें करूंक जाय. आमी इवन गार्बेज टॅक्स म्हणशीत जाल्यार गव्हर्मेंटान 700 रुपया हें केल्लो आसा, इम्पोज केल्लो आसा. पूण आमी लोकांक 350 रुपीज लायता. म्हणजे म्हाका दिसता दिसाक 1 रुपया जो नॉमिनल कोणूय भरूं शकता. कित्याक चायेक सुद्दां भरलो जाल्यार कोणाचें बील जाता एक 50 रुपया दिसाक. सो आमी 1 रुपया एका दिसाक घेता हावज होल्डाक. आता जी आता न्यू पॉलिसी काढल्या तेचेर चेंजीस जावपाची गरज आसा. चेंजीस म्हणून ती एक्चुअली कितें आहा ती ऑल ओव्हर गोवा आसा आनी ती गव्हर्मेंटान फ्रेम केल्ली आसा. आतां पंचायत वायज पंचायतींनी इंडिव्हिज्युअली आपापल्याक आतां आमकां जाय तसो लोकांच्या सपोर्टाचेर आनी लोकांक पळय जसो बर्डन जायना पळय त्या हिशोबान आमी हें केल्लो आहा. गव्हर्मेंटान खंयसरूच सांगूंक ना कंपल्सरी 40 रुपया घेवंक जाय अशें ना तेजेर. ती कितें अप टू 40 रुपीज. सो पंचायतींनी आपल्याक जाय तशें लोकांक सांबाळून आनी गव्हर्मेंटाची हें पळोवनूच करपाची गरज तितून. सर बाकी जे हॉटेल्स लॉबी बीन येता पळय तेचेर कशें कितें तेंचेर कशें कितें तांकां आमी 1000 घेता. म्हणजे तेंचो सर्वे करून घ्या. हय डिपेंड्स तेंचे जर तर ती हॉटेल्स जर व्हडली आसा ते प्रमाणे आमी तांकां हें करता. आतां लोकल्स आसत जाल्यार जेंचे बिजनस वायजूय पळोवन आमी तांकां हें करता. आतां रेस्टॉरंट आतां गार्बेज टॅक्स म्हणशीत जाल्यार आमी म्हाजें सुद्दां रेस्टॉरंट आसा. आमी पर इयर 24,000 का 25,000 कितें टॅक्स लायता हावस हें गार्बेज टॅक्स. सो ह्या पॉलिसी प्रमाणे तुमी लोकलांक घेवनूच वयतले. लोकलांक घेवन आनी गव्हर्मेंटाची गॅजेटी प्रमाणेच अंडरस्टँडिंगान हें करता. आनी आमकां आमच्या लोकांचो सुद्दां सपोर्ट सगळे प्रमाणे सगळ्या गोश्टींनी आमकां सपोर्ट मेळटा. आतां तूंच पळयशीत जाल्यार आतां इतक्यो ग्राम सभा सगळ्याक गाजता. आमच्या हारपुरान एक हिस्ट्री जाल्ली हारपुरा नागवान एक हिस्ट्री कशी जाल्ली आसा. कालचे ग्राम सभेक आमकां एकूय प्रपोजल येयल्लें ना. आमी पळयता खूब कडेन आतां खुबश्यो गजालींक ओपोज जाता जावं आनी कितें जाता. पूण आयज एक खंयसर तरी आमच्या लोकलांनी पब्लिकान आमचेर एक भरोसा दाखयलेल्या भाशेन कसो दिसलो म्हाका सुद्दां. कित्याक एकूय प्रपोजल येयनासतना रावप म्हणजे खंय तरी आमकां पॉझिटीव सायन कशी दाखयता.